भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेश वच रस्त्यार आशिल्लो भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेश आनी सगळे राष्ट्रा भितर हो काल 6 एप्रिल म्हणल्यार स्थापना दीस मनयतात. प्रत्येक कानाकोपऱ्यात मतदारसंघाच्या तशेंच गोंयच्या आनी प्रत्येक भारताच्या कानाकोपऱ्यात हो स्थापना दीस मनयतात. सगळे कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले आमचे बाब साईश राजळे सरपंच तशेंच बाब कावन्सिलर कामील बारेटो सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे फातोर्डा मतदारसंघाचे कडेगांत कार्यकर्ते जनसंघ भारतीय जनसंघ आनी नंतर जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टी असो हो भारतीय जनता पार्टीचो प्रवास पयलीं 2 तेजे नंतर 17 तेजे नंतर 50 तेजे नंतर 150 300 आनी 350 करून अख्खे राष्ट्राचेर आज आमी कटिबद्ध आसात. प्रत्येक आमचो जो नागरीक जो आसा राष्ट्राचो तो तेजे खातीर बरें करपा खातीर आमचो पंतप्रधान भौमानेस्त नरेंद्र बाब मोदीजी तशेंच तेंचे कॅबिनेट बाब अमित भाई शाह आसतले तशेंच बाब राजनाथ सिंग जी आसतले हे अशे प्रत्येक जे आमचे नेते आसात ते नेते सगळे जाण आपले भशेन काम करतात आनी भारताचो जो आज एक लेवल जो आसा तो लेवल म्हाका दिसता भरपूर वयर हाडिल्लो आसा. आनी तशेंच आमचें फुडलें विजन 2047 म्हळ्यार 2047 हो एक नव्यान घडोवपाचो म्हळ्यार एक न्यू इंडिया करपाचें आमचें स्वप्न आसा. आनी हें सगळें स्वप्न तेंचे तिगाच्या हातान आसात पूण तेजे खातीर तो एकटो करपाक शकना. आमी सगळे जाणांनी कार्यकर्त्यांनी आनी तशेंच मेन म्हळ्यार आमी नागरिकांनी तांकां सपोर्ट करचो पडटलो. तेजे नंतरूच हें स्वप्न साकार जातलें इतलेंच हांव म्हणटा आनी देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.